नमस्कार आणि सगळ्या काळजांतल्यान उर्बेभरीत माये मोगाचो येवकार. आदिवासी महोत्सव घडोवन हाडटात आमचे सांगे आदिवासी स्पोर्ट्स अँड कल्चरल क्लब, त्याचबरोबर चौरासमाया आणि क्रीडा आणि सांस्कृतिक मंडळ, तसेच आमचे कला आणि सांस्कृतिक संचालनालय हांच्या मार्फत हो एक व्हडलो महोत्सव आमच्या वाडे गांवांत भितर भरून येता, सांगे मतदारसंघान भितर घडून येता. आणि ह्या मतदारसंघान आयज आमचे लाडके एस.टी. समाजाचे एक कणखर अशें नेतृत्व म्हजे इश्ट श्री गोविंद बाब गावडे, कला आणि सांस्कृतिक मंत्री, तसेच आमचे क्रीडा मंत्री हांचे आमी हांगा मन काळजांतल्यान स्वागत करतात. तसेच तांचे बरोबर आसात आमचे बाब वासुदेव गांवकर, आमचे कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन, एस.टी. कॉर्पोरेशनाचे चेअरमॅन सुरेश बाब केपेकार, तसेच जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे उटा संघटनेचे अध्यक्ष भोमानेश विश्वास गावडे, बाब सगुण वेळीप, आमचे ह्या मतदारसंघातलेच आज आमचे डायरेक्टर, आमचे कला आणि संस्कृती खात्याचे संचालक श्री सगुण गावडे, तसेच आमचे मिलेंद्र वेळीप जे आमचे डेप्टी कलेक्टर ह्या सांगे भागान भितर आसात. आनीक आमचे भितर आसात आमचे शशिकांत बाब गांवकर, आदले सरपंच, तसेच अटल डेव्हलपमेंट एजन्सीचे चेअरमॅन. सगळे सरपंच, सगळ्यांची नांवां घेना. आमचे मधुबाब, आमचे हे गांवचे फुडारी, आणि धरणाच्या वेळार जाणी आपली सर्वस्व म्हणजे सगळी जमीन 8 लाख स्क्वेअर मिटर दिली. त्या वेळार सरपंच असले आणि धरण घडोवपा खातीर मोठें योगदान केल्लें आसा. सगळे सरपंच, सगळ्यांची इंडिव्हिज्युअल नांवां घेवपाक वतना सरान सांगलें आसा की लोक आतुरतेन आसात. जी माची भरलेली आसा, सगळे सत्कार मुर्ती हांगा उपस्थित आशिल्ले सगळे म्हणजे एस.टीचे बांधव, सगळे समाजाचे हांगा आयिल्ले सगळे बांधव, सगळे प्रेस मिडिया, इलेक्ट्रॉनिक मिडिया, आनीक आमचे सुहास देईकर जाणी हो असो, आनी ताचे सगळे कार्यकर्ते जे 100 वयर जे युवकांनी ताका सपोर्ट दिलो आनी एक भव्य दिव्य अशें आदिवासी महोत्सवाचें आयोजन केलें, त्या सगळ्यांक म्हजो मानाचो मुजरो आनीक सॅल्यूट. भाव भयणानो, हो अत्यंत गरजेचो आसा. असो महोत्सव एका गांवान एका वर्सान भितर जावप हें अत्यंत गरजेचें आसा. कारण समाजांतल्या विविध स्तरांतल्या लोकांचे जे यशस्वी लोक आसात तांचो सत्कारय करप, तांची याद करप. जे यशस्वी लोक आसात किंवा तांकां आफोवन हाडप, ह्या समाजा भितर कितें उणिवो आसात त्यो पयस करपा खातीर तांची मदत घेवप, आनी आतां पर्यंत आमी ह्या समाजान कितें मेळयलें आसा तांची याद करप. आयज आमकां ह्या खिणाचेर याद जाता आमचे दिलीप बाब आनी मंगेश हांणी आपल्या सर्वस्वाचो त्याग केलो, आपल्या देहाची आहुती दिली, आनी तातूंतल्यानच आयज प्रबळ अशी शक्ती निर्माण जाली. आमी पळयतात की बिरसा मुंडा, भगवान बिरसा मुंडाच्या त्या कर्तृत्वान म्हणजे म्हाका दिसता की सगळ्यांत पयलीं जे स्वर्गेस्त आसात तांकांय तांणी आपले श्रद्धा वाडत गेलो. केन्नाच दिसलें ना की ह्या समाजा परत आमदार ह्या सांग्यार भितर येवन जालो, ताच्या नंतर उपसभापती, त्याच्या नंतर मंत्रीय जालो. ह्या समाजाचो पाठबळ म्हाका सतत मेळ्ळें, आनी सदांच केन्ना केन्नाय अर्दे अदीक वेळार म्हजें नांव घेता आसतना सुभाष वेळीपच म्हणून घेतात. आनी म्हाकाय बरें दिसता की ह्या समाजान म्हाका इतकें पाठबळ दिलें, ह्या समाजान एक उचेलें स्थान दिलें, ताच्या बरोबर रावपाची एक म्हाका जिद्द दिली. त्या खातीरच हांव समजता की ह्या समाजांतलोच हांव व्हड जाल्लो एक मनीस आसा. म्हणूनच आयज आमी पळयतात की ह्या समाजा खातीर कार्य करता आसतना पयलेच फावटी ज्या वेळार खंयच गोंयान भितर PSI किंवा मोठ्या पदाचेर आमचे भुरगे नासले, 5 जण ह्या समाजाचेच आमी PSI पर्यंत व्हरून पावयले, आनी ताच्या नंतर आयज तांची उदरगत बरे प्रमाणात तांची सेवाय ही आमच्या हातून भितर जाता. भाव भयणानो, पळयतात आमी ट्रायबल रिसर्च सेंटर हे सांग्यार भितर हाडलेलें आसा. आमची ताची गणनाय जाता. जे आमचे मागासलेले लोक आसात तांची जी सर्वे जाता तातूंतल्यान तांकां उपाय योजना, तांकां सर्वे जावन ताच्या नंतर तांच्यो योजना जातल्यो हाची तजवीज आमी केल्ली आसा. भाव भयणानो, तुमी एक व्हडले अशें हांगा आमचे हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज म्हणून साकारता. ह्या व्हडल्या सुवातीचेर आनीक 3-4 म्हयन्या भितर हें काम पुराय जातलें, आनी त्या वेळार आदिवासी भागान भितर तांच्या हातान भितर कला आसा, तांच्या हातान भितर एक कलाकृती आसा. ह्या कलाकृतींतल्यान निर्माण जाल्ले वस्तूचे एक्झिबिशन जावप, ताचे सेल जावप, आनी तांकां वर्कशॉप करप, तांकां ट्रेनिंग करप, आनी तांकां स्कील करप, अपस्किलिंग करप, रिस्किलिंग करप, आनी तांकां सगळ्यांक उदरगत जावपा खातीर तांचे जे केल्ले कार्य आसा ताचे एक्झिबिशन आनी सेल करप आनी तांकां मान दिवप. हाचे खातीर एक व्हडली कुणबी विलेज आज आमच्या सांगे भागान भितर साकारता.
भाऊ भयणानो, या आमच्या भागां भितर येवपी एक वेगळे तरेचे पर्यटन, एक ट्रायबल पर्यटन, एक हिंडरलँड टुरिझम, एक कितलेशेच आमच्यो योजना हांगा आसात की आमच्या ह्या लोकांक एक न्याय मेळपाक जाय. आयज आमी पयलेच फावटी पळयतात की 1982 1984 म्हणजे 1975 साळावलीच्या धरणाचो प्रकल्प उबारपा खातीर ज्या ज्या लोकांच्यो जमनी गेल्यो, घरां गेली, आमचे संसार गेले, आमचे देव देवस्थानां गेली, ती परत एक फावटी पुनर्स्थापित करपा खातीर आमी यत्न केले. हांव आयले नंतर पयलेच फावटी हे महालक्ष्मीचे देवूळ हे सरकारी खर्चानय जाले. आयज आमकां सोमेश्वराचें देवूळ हेंय आमच्या सरकारी खर्चान करपा खातीर आमकां जमीन 10,000 स्क्वेअर मीटर जमीन अलॉटमेंट जाली. आमी पळयताले की इतके प्रदीर्घ काळ जे 35 वर्सांचो वनवास आशिल्लो ह्या लोकांक जे प्लॉट दिल्ले तांकां मालकी हक्क मेळना, हे आयज पयले फावटी गेले थोडेच दीस पयलीं आमचे आदरणीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांगा आयले आनी सादारण ते 555 लोकांक मालकी हक्क सनदी तांणी सुपूर्द केल्यो आनी आयच्यान ते मालक जाले. ही किमया ह्या सरकारान भितर जाल्ली आसा. ह्या सरकारान भितर गोविंद गावडे सारखे एक निस्वार्थी आनी कणकर नेतृत्व हे वारंवार आपल्या समाजाच्या विशयी ज्यो गरजो आसात त्यो मुख्यमंत्र्या मदीं आनी ह्या सरकारा मदीं मांडटात आनी तांकां योग्य न्याय दिवपाक वावुरतात. म्हणूनच आयज बरें दिसता की ह्या अशा वेळाचेरय ज्या वेळार एका वेळान नॅशनल्स चलतले आसा आनी तांकां प्रोत्साहन दिवपाक ते काल थंय वतात आनी आयज हांगा येतात. परत एखादे वेळ ते परत उत्तराखंडाक वतले, त्या प्रायज डिस्ट्रिब्युशनाक मनोबल वाडयतले. ही जी आपली म्हणजे आपली जबाबदारी आसा की ह्या मतदारसंघान भितर पळोवपाची एक वेगळी दृश्टी आसा ही हांगा दिवपाक आनी ह्या भुरग्यांक आमकां प्रेरीत करपा खातीर तांचो खूब खूब योगदान आसा. आमी पळयतात की कल्ला काजूगट्टो फक्त 140 मतांच्या ह्या मतदारसंघान ह्या वाड्याचेर एका बुथाचेर सरकारान 14 कोटी मोडले आनी 14 कोटी दिता आसतना माननीय मुख्यमंत्री स्वताक उपस्थित रावले आनी तांणी फॉरेस्टाच्या अधिकाऱ्यांक शिटकावणी दिली आनी ताणें सांगलें तुमी मदीं आड येवपाची गरज ना, ह्यो जमनी आसात त्यो आमच्यो आदिवासी भावांतल्यो आनी ह्या आदिवासी भावांक न्याय दिवपा खातीर आपूण खंयच्याय स्तराचेर वतलो. आमी पळयतात की साळजिणी सारको भाग ज्या जाग्यार चलत वचपाक पसून वाट नाशिल्ली त्या जाग्यार आयज रस्तोय जाल्लो आसा, तो परत करपाची गरज आसा. आमी मानगाळ हो गांव पळयतले, ज्या मानगाळ गांवान भितर फक्त 200 मतां आसात, त्या मानगाळ गांवांकय फॉरेस्टाच्यो सगळें हें आसतना हांवें 10 वर्सां पयलीं थंय रस्ते केले. आमी म्हणजे खुबशे अशे भाग आसतले ज्या जाग्यार इलेक्ट्रिसिटी नाशिल्ली, उदक नाशिल्ले, थंय रस्ते नाशिल्ले. ह्यो मूलभूत गरजो फॉरेस्टाच्या आड वचूनय आमी परत एक फावटी तांकां सुपूर्द केल्ले आसा. म्हणूनच म्हाका ह्या समाजा बरोबर वावर करता आसतना ह्या समाजाचे भुरगे म्हजेर विश्वास दवरतात आनी ही जी तांचेय नेतृत्व बांदून घेतात. आमी आयज पळयतले की कितलेशेच जाणांचो सन्मान हांगा जालो. सन्मान जावपाचो उचित आसा. फक्त आपल्या एसटी समाजाचेच न्हय तर सांग्या वेळान जे प्रबळ अशे नेतृत्व मुखार सरलेले आसात, जे सरकारी क्षेत्रान भितर जाणी अशी बरी उर्जावान अशी कामगिरी केल्ली आसा, तांचे खानाचेर शाल घालून ते मागीर एससी आसुनी, एसटी आसुनी, ओबीसी आसुनी किंवा जनरल आसुनी, तांचो सगळ्यांत सन्मान ह्या एसटी समाजाच्या ह्या महोत्सवान भितर केल्लो आसा. हे ताचें वैशिश्ट आसा. फक्त स्वताच्याच समाजाचे म्हणजे मुखार व्हरपा खातीर न्हय, आपलो समाज मुखार व्हरता आसतना ह्या समाजाच्या फाटीचेर हात दवरपी, मदत करपी सगळ्या लोकांची याद आयज ते करतात. परत एक फावटी सुहास देयकर म्हज्या ऑफिसान भितर काम करता, अत्यंत बरें काम करता आनी हांव ज्या ज्या वेळार खंयच्याय म्हज्यो योजना आसा ताजेर सोडटा आनी ताच्या एक फावटी सोडले नंतर ती कामगिरी यशस्वी करपा खातीर परत ताची विचारपूस करपाची गरज नासता हाची म्हाका खात्री आसा. म्हणूनच ताचो प्रत्यय आयज प्रचंड असो एक भव्य दिव्य पहिल्याच फावटी आयोजन केल्ल्या ह्या आदिवासी महोत्सवाक एक सफलता तांकां प्राप्त जाल्ली आसा. आयज म्हाका हो महोत्सव रात दीस चलतलोय. 2 दिसाच्या ह्या महोत्सवा खातीर बाब सगूण वेळीप आनीक आमचे क्रीडा मंत्री गोविंद बाब गावडे हांणी खूब मदत केल्ली आसा. म्हाका पूर्ण खात्री आसा येणाऱ्या काळान भितर गोविंद बाब आनी तांचे खातें आसा ते पूर्ण क्षमतेच्या अनुसार आमचे बरोबर रावतले. कारण आतां पर्यंत तांचे कडेन आशिल्ल्या सगळ्या खात्यांतल्यान ह्या भागा खातीर ज्यो ज्यो मागण्यो आमी केल्ल्यो आसात त्यो परिपूर्ण करपा खातीर ताणें कार्य पावलां उचललेली आसात. आमकां सादारण ते 71 कोटीचो इस्टिमेट केल्ले रवींद्र भवन, ज्या रवींद्र भवन एक आगळे वेगळे आसतलें,
ज्या जाग्यार वर्कशॉप करपा खातीर ट्रेनिंग सेंटर आसतली, ज्या जाग्यार आमकां रिसोर्स पर्सन आसतले, ज्या जाग्यार भुरग्यांक वेगळ्या पद्धतीचे संगीत शिक्षण दिवपा खातीर कार्यशाळा आसतल्यो, अशा प्रकारचे एक भव्य दिव्य अशें कला आमचे रवींद्र भवन ते दितले. हे रवींद्र भवन हांव मंत्र्याक सांगपाक सोदतां, ह्या रवींद्र भवनाच्या भोंवतणी आयज सादारण ते 200-300 लावपाची एकोमोडेशनाची वेवस्थाय आमी केल्ली आसा. एक टुरिजमाच्या दृश्टिकोनांतल्यान एक वेलनेस सेंटर हांगा येता, ज्या वेलनेस सेंटरा भितर 50 कॉटेजीस आसतल्यो. कॉटेजीस वगैरे सगळे करपाक आयिल्ले सांजचे मनोरंजनाचें ठिकाण म्हणून हे कला हे आमचे कलेचे जे साधन आसा, जे आमचे रवींद्र भवन आसा, ते खूब खूब उपयोगाक येतले. कारण खंयच्याय दिसाक आनीक 3 वर्सांनी सादारण ते 300-400 एकोमोडेशन साळवेलीच्या धरणाच्या कांठार आसतले आनी तांकां सांजचे एंटरटेनमेंट वो आमचो हे रवींद्र भवन आसतलें. म्हणून खर्च करता आसतना हात मातशे आंकूड घेनाकात. एक भव्य दिव्य रवींद्र भवन हांगा जावपाक जाय, वो ह्या आदिवासी लोकांचो एक मागणी आसा. कारण ताका तेकूनच रवींद्र भवनाक तेकूनच आमची हँडीक्राफ्ट कुणबी विलेज मोठ्या प्रमाणात साकारता. थंय आमचे सगळ्यो लोक जे आसा तांकां एकोमोडेशनूय आसा. सादारण ते 200 एकोमोडेशन थंय आसा. जे कलाकार थंय येतात तांकां ही मातशी मेळपाक जाय. वेगळे वेगळे प्रश्न आमी तांच्या मुखार मांडलेले आसात. हो जो ग्रावंड आसा तो तुमच्या खात्यान आमकां सादारण ते 3 कोटी रुपया मोडून दिल्ले आसात. हाच्या खातीरय आमी तुमच्या मना काळजांतल्यान खूब खूब अभिनंदन करतात. कारण सादारण ते 90% आमचे जे एसटी भाव हांगा आसात तांकां हाचो फायदो जातलो. एक वेगळ्या तरेचो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सा सारकी दिसपी हो ग्रावंड आमकां आज परत एक फावटी एसटी भावांच्या उदरगती खातीर मेळटलो. कला क्षेत्र आसतले, शिक्षण क्षेत्र आसतले, किंवा सांस्कृतीक क्षेत्र आसतले, किंवा इतर क्षेत्र आसतले, आमकां इन्फ्रास्ट्रक्चर हो तुमच्या खात्यांतल्यान भरपूर प्रमाणात मेळ्ळो आसा. मागीर ते RDA आसतले, मागीर ती कला संचालनालय आसतले, किंवा ते स्पोर्ट्स आसतले, ह्या सगळ्या डिपार्टमेंटांतल्यान गोविंद बाब गावडेन आमकां पूर्ण अशे आमच्या फाटल्यान ते रावल्ले आसात. आनी संपूर्ण रित्या आपलो मतदार संघ जाल्ल्या भशेन तांणी ह्या मतदार संघाची कुयदाद घेतिल्ली आसा. ह्या खातीर मन काळजांतल्यान गोविंद बाबाचें हांव परत एक फावटी अभिनंदन करता. ह्या भव्य दिव्य आदिवासी महोत्सवाचें आयोजन करपी म्हजे तरणाटे भुरगे आसात ते सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आयज सकाळच्यान ज्यो महिला आपले पारंपारीक वेशभूषेन भितर आमच्या स्वागता खातीर जाणी इतले कश्ट घेतले, त्या सगळ्या महिला भगिनांचें हांव खूब खूब अभिनंदन करता. हांगा आपली कला दाखोवपा खातीर आयिल्लो हो महिलांचो जनसमुदाय आनी तरणाट्याचो भरणो आशिल्लो हो मंडप आसा. तुमच्या सगळ्यांच्या मनकाळजांतल्यान खूब खूब देव बरें करूं म्हणटा. जय हिंद, भारत माता की जय. देव बरें करूं सर. बरेंशें आमकां मार्गदर्शन